शिक्षणिक संस्थांनी आरटीआय हो विषय घेवचो म्हणून माहिती आयुक्त प्रशांत प्रभू तेंडुलकर म्हणटा। शेनवारा सावन आरटीआय ऑन व्हील्स मोहीम सुरू जातली। लोकांची आरटीआयचेर जागृताय करतले। गांवगिऱ्या वाठारांनी वचून लोकांक आरटीआय कितें आनी ताचो उपेग कसो करप ताचेर सांगतले। पीआयओक ट्रेनिंग दिवपी सामकी गरजेची म्हणून सीआयसी उलयलो। We are opening a new chapter in the history of RTI Goa. The campaign that we are starting is a new campaign called as RTI on Wheels. This we are trying to do with the help of MAGP, that is Mahiti Adhikar Gujarat Pehl, that is an organization in Gujarat. We have conducted similar programs in various states of India. Jointly with Goa RTI Forum, we are having the members here. And we are starting this program. The program will be flagged off tomorrow at 10:30 from Mackinac Palace. The main aim of this program and this campaign is to reach the awareness of the RTI to the houses, individual houses, to the lowest strata of society, wherein a specially designed vehicle is provided. The vehicle will be moving entire Goa from 5th of November till 18th of November. I don't say that. Goans are aware of the RTI Act, but Goans are not aware, some of the seekers, they are not aware of how to exercise the Act. That involves the interpretation of the Act. Sometimes we feel that they expect everything under RTI from one single forum, which is not so. So sometimes we have to explain them. So we have to tell them, finally it is the PIO who is responsible. Whether you are pressurized or not, it is the PIO who is responsible for this. So if any penalty is imposed, it will be imposed on you, not the person who has pressurized you. So we are making them aware of this. But sometimes the PIOs are doing it, as you say, they are doing it purposely also. That's in such cases they deserve the punishment, and which appropriately we give it. There are a lot of complaints. आता मेरेन माहिती आयुक्तान 649 केशी तडीक लायल्यात। तातूंतले 340 अपील आणि 291 कंप्लेनी। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि शिरीष कुकळेकार। आता पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय खबरो। गोयच्या बाल भवन केंद्रान आंतरराज्य सांस्कृतिक कार्यावळ दवरिल्ली। महाराष्ट्राचे तशेंच बाकीच्या शेजारच्या राज्यांचे भुरगे वांटेकार जाल्ले। बाल्यावस्थेंत आसतना भुरग्यांक बरी देख दाखोवप, संस्कृतायेची ओळख करून दिवप, त्यांच्यातले गुण हेरून ताका प्रोत्साहन दिवप, जेणे करून फाल्यांचो घडणारो नागरीक हो सक्षम जातलो आणि आदर्श जातलो। एसटी समाजाक न्याय दिवचो ना जाल्यार एसटीचो उमेदवार म्हणून फातोर्डेच्यान इलेक्शनाक रावतलो म्हणून फातोर्डेचो एक्टिव्हिस्ट कामिल बरेटो उलयला। एसटी पासून वावरता, एसटी हांव पयले पास सांगला, एसटी पासून वावरता, एसटी पासून करता, आमी तेजे फाटल्यान आमी रावतले। आनी हांव जो एसटीचो एकूच आसा मुखार कॅन्डिडेट जो कॉन्टेस्ट करपाक शकता, कित्याक तुमी जाणा आसतलें आमचे फातोर्डा 4 एसटी कॅन्डिडेट जे कावन्सिलर निवडून आयिल्ले आहात। सो आमी जर 4 कॅन्डिडेट आमचे लोक एसटी लोक निवडून हाडपाक शकता जाल्यार हांव बसल्यार म्हाका कितें हाडपाक शकचें ना। आनीक हांव एक आमदाराक जो आमचो फातोर्डा फॉवर्ड म्हूण आसा, जे आतां म्युनिसिपालिटी चलयता, की तेज्यात आतां सो तेणें करपाक जाता आनी भायर मारपाक जाता। सपोज तुका लोकांचो सपोर्ट जाय आनी हो एसटी तुका निवडून हाडपाक जाय जाल्यार हें जरूर करपाक जाय, ना जाल्यार आमी एसटीच्या नांवान हांव कॅन्डिडेट म्हणून फातोर्डा एसटीच्या नांवान हांव उबो रावतलो आनी कॉन्टेस्ट करतलो। आकेच्या कोस्ता ग्राउंडार आयतारा मडगांव सुपर लीग टेनिस क्रिकेट सर्त जातली। सर्त टुगेदर फॉर मडगांव ग्रुपान दवरल्या। टुर्नामेंट 6 तारखेक 9 वरांचेर सुरू जातलो आनी सांजेच्या 6 वरांचेर खबर जातलो। हो टुर्नामेंट 9 सायड आसतलो आनी इन्वायटेड टीम्स आसतल्यो। सध्या आमचे कडेन 21 टीम्स येयल्ले आसा। तेजे भितर आमी टीम्सांक टी शर्ट्स आनी दनपारचे लंच दितले, की विनर्स 25,000, रनर्स अप 15,000 आनी सेमी फायनल लुजर्स 5,000 आसा। तसेच बेस्ट बॉलर आणि बेस्ट बॅट्समॅन प्रत्येकी 1,000, मॅन ऑफ द सिरीज 2,000,
आणि बेस्ट डिसिप्लिन टीम हे 2000 आसतले आणि मॅन ऑफ द फायनल हो 1000 आसतलो. म्युझिकल जर्नी कितना हसीन है जहां म्युझिक डायरेक्टर एन दत्ताच्या यादीन मडगांव रवींद्र भवनात 5 तारखेर प्रोग्राम जातलो. एन दत्ता हाजे पूर्ण नाव दत्ताराम बाबूराव नायक आणि मूळ पेडणेकार आणि जे गाणी आपल्या पेडणे धारगळच्यान येवन आपली पूर्ण कारकीर्द जी आसा ती ह्या सिनेमा क्षेत्रांत घेतली. म्युझिकान भितर एन दत्ता नाव आयले शिवाय म्युझिकाची गाडी फुडें वचना. हो कार्यक्रम जातलो शेनवार दीस 5 तारखेक सांजेच्या 6 वरांचेर. ज्या कार्यक्रमाक हजेरी लायतले गोयचे राज्याचे मुख्यमंत्री श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर, नामनेचे सेलिब्रिटी कलाकार सचिन पिळगांवकर, अवधूत गुप्ते, सुरेश वाडकर, स्वप्नील बांदोडकर आणि त्याच बरोबर तांचे बरोबर आणि कलाकारांची मांदियाळी म्हटले जाता आणि सगळे स्टेजीचेर येवन हांगा परफॉर्मन्स करतले. हो सगळो सोहळा तुमकां याची देही याची दोळा पळोवपाक हांगा मेळटा. सगळ्यान माय मोगाचे आपोवणे एक गोंयचो सुपुत्र एन दत्ता हाचे यादीक तांकां आदरांजली दिवपाक तांकां श्रद्धांजली दिवपाक आमी सगळे हजर रावचे आणि हो कार्यक्रम यशस्वी करचो अशें सगळ्या कडेन हांव मागतां, गोंयकार आशिल्ल्या कडेन मागतां. 2, 3 आणि 4 डिसेंबराक काणकोणाक लोकोत्सव जातलो. हरशी तो जानेवारीन जातालो, मात अंदू इलेक्शन कोड लागपाचो आशिल्ल्यान ह्या वर्सा तो डिसेंबरान दवरला. त्यामुळे गोंयभराचे सगळे संस्था, सगळे शाळा, कॉलेजीस ताका आमी एक आव्हान करता, तुम्ही केवळ ह्या विशया कडेन एक स्पर्धा म्हणून पळोवची. हो एक एज्युकेशनल कन्सेप्ट जो आसा न्ही हांगा शिकपाक मेळटा न्ही लोकांचे. त्यामुळे आमी सगळ्या संस्थांक, शाळांक, कॉलेजीक तांकां आव्हान करता की मुजरत त्या दिवसामध्ये 2, 3, 4 ह्या दिवसामध्ये तुम्ही सहभागी जावचेच, पण सहभागी जाले नासता सुद्दां एज्युकेशनल कन्सेप्ट मध्ये असली तुम्ही पिकनीक सुद्दां जर त्या दिसाक म्हणून जर तुम्ही त्या रस्त्यार येवपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता एक मोठी थाप आणि जे कन्सेप्ट आसा तो प्युअर मॅनेजमेंट आनी ऑब्वियसली ताचें मार्केटींग आमकां योग्य दिशेन आमी करूंक शकतले. पणजेच्या PN गाडगील ज्वेलर्सान दिवाळेच्या निमतान कितल्योश्योच ऑफरी काडल्यात. सध्या मेकिंग चार्जीसाचेर 100% मेरेन डिस्काउंट आसा. सध्या मेकिंग चार्जेसवर ऑफरही आहेत, तर त्याचाही तुम्ही लाभ घेऊ शकता. ही ऑफर 13 नोव्हेंबरपर्यंत चालणार आहे. त्याचप्रमाणे जो नोकरदार वर्ग आहे त्यासाठी पण आमच्याकडे एक छोट्या मोठ्या स्कीम्स आहेत, जसं की मंथली कॉन्ट्रिब्युशन स्कीम, मंथली सेव्हिंग स्कीम म्हणून आमच्याकडे आहे, ज्याच्यामुळे तुम्ही दर महिन्याला एक 5,000 रुपयाची गुंतवणूक केलीत तर 12 महिन्यांचा तुमचा 60,000चा गुंतवणुकीचा हिस्सा, त्याचप्रमाणे कंपनीकडनं म्हणजेच पुना गाडगी ज्वेलर्सकडनं आमच्याकडनं तुम्हाला 5,000चा कॉन्ट्रिब्युशन मिळेल आणि टोटल तुम्ही 65,000पर्यंतची जी काही तुम्हाला खरेदी करायची असेल ती सोनं, चांदी, त्याचप्रमाणे दागिन्यांमध्ये करू शकता, डायमंडमध्ये गुंतवू शकता. अगदी तुम्ही रॉ गोल्ड वेडणी पण घेऊ शकता, कॉइन्स घेऊ शकता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. खबरांची इतले हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवपाक मेळटात. नमस्कार.